गावच्या लोकांच्या स्वप्नाची बस जाय असली त्या कार्यक्रमात उपस्थित आमच्या मध्ये आमचे आमदार सालेगाव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार नायक तसेच झेडपी मेंबर श्री संदीप बांदोडकर सगळे पंच मेंबर आणि आमचे सगळे सांगोळडा गावचे नागरिक खरे म्हणशे जाल्यार कोविड जाल्ल्याक आमच्या गांवांत बस नासली आणि ती बस जाय म्हणून आमचे आमदार 22 सालांतल्यान एसेंब्लीन सदांच एसेंब्ली चालू जाता तेन्ना हो इशू मांडटाले पण केन्नाच इतले वर्सांक 2-3 वर्सां जाली हे बसीचे हे येवंक नासले पण ह्या फावटी आमदार आमचो खरेंच एसेंब्लीन असो झगडलो की आमच्या सांगोळडा गांवाक बस जायच आणि त्या प्रमाणे आज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आमकां बस दिल्ली आसा। आमी खरेंच सगळे सांगोळडाचे जे सगळे जाण आमकां जाय असली बस तितलीय जाणांच्या वतीन हांव आमदाराचे आभार मानता। तेंच्यांनी आमकां ही झगडोन अशी बस हाडून दिल्ली आसा आणि अशेंच आमचे आमदार सगळेच कामां आमची करतले आणि फुडें आमकां कसल्याच कामाची अशी कमतरता भासची ना। कितें सांगता तितली कामां आमचे आमदार करतले। तशेंच आमचे झेडपी मेंबर आमकां सदांच आमच्या गांवांत काम केल्लें आसा। आतां आमकां शेड आमची सारकी पिड्यार जाल्ली आसली गणपती विसर्जनाची ती सुद्दां तेंच्यांनी बांदून दिल्ली आसा आणि खूबशीं कामां झेडपी फंड्सांतल्यान केल्लीं आसा। तशेंच हांव संदीप बांदोडकर हेंचेय हांव आभार मानता आणि अशेंच आमच्या गांवांत सदांच उदरगत जावची अशें मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सुटयता। आयच्या ह्या बसीच्या उक्तावणाक आमच्या मदीं आमचे सालेगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच जे सायडीचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवची सरपंच नीता कांदोळकर, सगळे पंच मेंबर आनी हांगासर मोठ्या संख्येन उपस्थित सगळे ह्या गांवचे नागरीक आनी लोकांची खूब वर्सां सावन एक मागणी आसली की हांगासर तांकां बस जाय आसली म्हणून। कारण भुरगीं जे इस्कॉलाक वयतालीं, जाणटी बाजाराक म्हापश्यां वयतालीं जावं पणजे वयतालीं तांकां ती खूब समस्या खूब तांकां गंभीर आसली आनी तेंचो रिक्वेस्ट आसलो सदांच जेन्ना आमी आमदार आमी ह्या गांवांत हांगासर केन्ना तरी मिटींग जावं केन्ना येताले तेन्ना लोक सदांच सांगतालो आमकां बस जाय म्हणून आणि आमदारान तांकां आश्वासन दिल्लें की जाता तितले बेगीन आपूण बस दितलो म्हणून आणि तो आपले प्रयत्न करीत आसलो। पूण आयज जे प्रयत्न केले उपरांत जे फळ मेळटा म्हणटा तें फळ आयज गावल्लें आसा। आयज ह्या सांगोळडा गांवांत ही बस आयज हांगासर येयल्ली आसा। मागता सगळ्यांनी हेचो बरे तरेन उपयोग करचो आणि जे लोकांक जे गरीब आमचे जे जाणटे आसा जावं भुरगीं आसा तेणी ह्या बसीचो उपयोग करचो आणि सगळ्यांनी असोच सहकार्य सदांच आमच्या आमदाराक पंचायत आमकां सदांच सहकार्य दिवचें। कारण तुमी सगळ्यांनी सहकार्य केल्लें म्हणून आयज आमी आसा आणि आमी आसा म्हणून ही कामां करपाक आमकां मेळटा। अशेंच तुमचो सदांच आशिर्वाद आमचेर दवरचो अशें म्हणटात म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें करूं। गुड मॉर्निंग एवरीवन। आयज सांगोळडा गांवांत जो एक लॉंग पेंडींग रिक्वेस्ट आणि डिमांड आशिल्लो गांवच्या लोकांचो की आमच्या गांवांत कदंबान बस सर्वीस चालू करची म्हणून आणि सिन्स कोविड ही बस सर्वीस बंद जाल्लेली काही कारणाक लागून आनी तेन्नाच्यान ती बंद आशिल्ली। हांव सगळ्याकून पयलीं मना काळजांतल्यान आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनो सर हेकाय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे कदंबाचे जे ऑफिशियल्स आसा तांकां सगळ्या गांवाच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक आयज बसीची जी सर्वीसची सुरवात जालेली आसा सगळ्यांच्या तोंडाचेर एक हांसो तुमकां मेळटलो। कित्याक सिनियर सिटीजन जावं स्टुडंट जावं सदांच सांगतलो कॉलेजीची भुरगीं आसूं स्कुलाची भुरगीं आसूं जावं कोणाक सिनियर सिटीजनाक बाजाराक वचपाक जाय जावं डॉक्टरा कडेन वचपाक जाय गांवच्या लोकांक बाजारांत वचपाक जाय म्हापश्यां खंयचें कितें काम आसा उलयलें एका वचूंक जाय जाल्यार बस सर्वीस नाशिल्ली। म्हणजे सगळे डिपेंड आसलेले आपल्या प्रायवेट व्हेहिकलाचेर जावं कोण शेजारी कोण आपल्याक व्हरतलो काय हेचेर। सो म्हाका दिसता आयज ही सामकी गरजेची जी बस सर्वीस आसा ही सुरवात जालेली आसा आणि सगळ्यांचो एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो होय पुराय जाल्लो आसा। हांव आनी एकदां आमच्या सगळ्या गांवकारांच्या तर्फेन गव्हर्मेंटाक देव बरें करूं म्हणटात आणि आमी जो एवरी इयर एसेंब्लीन आवाज काडटाले बसी बद्दल तो आवाज पावलेलो आसा आणि आमच्या लोकांचो आवाज हेच्या फुडें सुद्दां कितें डिमांड आसतले आमच्या लोकांचो आवाज हांव सरकारा कडेन एसेंब्लीच्या माध्यमांतल्यान पावयतलो आणि आमचे म्हणजे पर्सनल विजीटूय तांकां म्हणजे ऑनरेबल मिनिस्टरांक दिवंक हांव जे आमची कामां पेंडींग उरल्या ती करपाची हांव फुडें व्हरतलो। सगळ्यांक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा आणि आयज बस सर्वीस जी सुरवात जाल्या म्हाका दिसता ही सगळ्या लोकांक कळपाची गरज आसा। सो तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांकूय हें कळया की बस सर्वीस चालू आसा
रूट तेंच्यांनी आतां सुरवात केल्या, पूण रूट जर आमकां खरो ऑल्टर करपाक जाय, कशें वचपाक जाय जाल्यार ऑफिसर्सांनी सांगलां की फुडें मिटींग चालू जाली काय तेंच्यांनी मिटींग घेवन आमकां खंयच्यान वचपाची सांगची म्हणून. सो त्या प्रमाणे आमी ही सगळो रूट जो आसा हो फायनलायज करुया. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच.